भाग्यवान कुर्साचे कुरवे कुरवे निवर आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्गींचे राणी उल्हास पाव हालेलुया. कित्या जाका तू वावंक फावो जाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जिवान जाला हालेलुया. आमा पासून देवा लागीं माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकारी मोरये हालेलुया. कित्याक सोमी करून जिवान जाला हालेलुया. प्रार्थना ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताच्या माया अंकार मरे मरे फात सासण्याचे जिण्याचो संतोष आमकां लाभो कर म्हण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सुम्या मरिफात आमेन. महिमा बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा आमेन. देवागला प्रभुच्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझ्या तबेन म्हजी मोतूच वाडाय. म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझ्या नाव पवित्र जावन तुझ्या नाव समका येवंक तुझी खुशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास समका दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणणे पडू दी नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. मान बरे कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपया मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मरलेले समितीचे संगता श्रम ते तुझं देवान स्वयं फादर जेजू भगवती मरिये देवाचे मये आमा उपया खाती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बाप्पा आणि पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आणि सदा सर्वदा आमेन. मोगाशनू आज महिन्याचो पयलो शुक्रार जावन आसा. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार देवाक आज आमी अर्घा दिवया. अपुर्वाचे उतार आमकां म्हणटा की एझेकियल प्रवाद्या पुस्तकांत 21:19 म्हणटा की एझेकियल चॅप्टर 11 वर्स 19 हांव तांकां एक नवें काळीज दितालो. एक नवें काळीज कित्याक आमचें काळीज पोरणे जाला गे. हर एक दीस म्हाका आनी तुका तो देव म्हणटा हांव नवें काळीज दिता. म्हळ्यार अर्थ काल जावं फुडें जे काळजान कोणें घाय केला कालच्या दिसा तुवें काळीज कोणें फापसिला कालचे कोणें सांगलें उतरां तुवें काळजा भितर आसात. आज ते व्यक्तीक त्यो बगसूंक जायना. ते व्यक्तीक पळयले अशें राग येता. ते व्यक्तीचें नांव 10 जाणांले पाड करते आसाय. जावं फुडें तुज्या काळजान तुवें जागोवन दवरलाय ताणें सांगली सगळीं उतरां. त्या खातीर अपुर्बायेचे उतार आमकां म्हणटा की अपुर्बायेन पळया हांव तांकां एक नवें काळीज दितालो. तांचे भितर एक नवो आत्मो घालतालो. नवो आत्मो इकडे वाचया आमी एझेकियल चॅप्टर 11 वर्स 19 इकडे वाचया. हांव ताका एक नवें काळीज दितलो. हांव ताका एक नवें काळीज. नवें काळीज प्रत्येक म्हणल्यार साम 147 वर्स 3 म्हणटा की फापसाल्लीं काळजां हांव बरी करता. फापसाल्लीं काळजां उडास दवरा. हर एक दिसा आमच्या जिवितान आमची काळजां कोण ना कोण फापसिता. हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर पडटा पर रिट्रीट गेल्ल्या वेळार एक भाव म्हणा लागलो म्हाका ब्रदर हांव बऱ्या कामार आसा कांयच उणें ना. भायल्या गांवांत आसा दुबय बरें काम करता कांयच प्रॉब्लम्स ना. बरें सॅलरी आसा. एकच प्रॉब्लम मागणें करता हांव पियाना बरो व्यक्ती आसा बट इतलेच प्रॉब्लम्स म्हज्या बायले कितें जाता म्हण कळीत ना. कोणी कितें जे तकलेन घालता आनी घरांत सगळे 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 अशें म्हजें काळीज आज दुकान भरला. म्हजें काळीज फापसून गेला पिसून गेला. म्हाका कळीत ना कशें तेका बोगसूंचें कशें तेका एक्सेप्ट करचें. कितें तेवढें समजूंक ट्राय केलें बट ना एग्री ना. कोणी ताची दोग-तीन फ्रेंड आसा ती कितें म्हजे विरोध म्हणटात आनी हर एक दिसा आमच्या घरा झगडे. म्हाका एक्सेप्ट करूंक जायना. इवन म्हाका चिंतूंकय जायना. अशें कशें आमच्या घरान घडटा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचें देव विश्वासी जाल्ल्या कारणा खातीर आमच्या विशयान जाणा जाल्लो देव तुजें काळीज कशें आसा म्हण देवाक मात्र कळीत आसा. तुजी मोती कितें आसा देवाक मात्र कळीत आसा. तूं गुप्ती कितें करतय साम 139 सगळें देवाक कळीत आसा. त्या खातीर ह्या मेच्या पयल्या शुक्रारा प्रत्येक तरां सगळो मे म्हयनो मागण्याचो म्हयनो जावन आसा. आशिर्वादाचो म्हयनो जावन आसा. बेसवाचो म्हयनो जावन आसा. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रार मागूंक जायच्या दिसा एक
निर्मळ काळीज आज म्हाका रसून दी. कोण म्हणटा? दावीद राय. साम चॅप्टर 51 वर्स 10 म्हणटा की एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रसून दी. म्हणया जेजू बळ्या आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज मुचे तुझ्या काळज हर एक दिस आहे म्हणूंक जाय कित्याक आमची काळजां जेजूच्या काळजा बरी जावं दी. जेजूक म्हणनातले म्हणलां फारीचेवांनी शास्त्र्यांनी आनी कोणे सगळ्यांनी कितें कितें म्हणलें. तो देवसाच्या बळान देवसा सुटयता, पात्या सांगता जेवता, कितें कितें बरों म्हणलें जाल्यार जेजूचे काळीज निर्मळ काळीज, बोगसण्याचे काळीज, देवाचे काळीज, जेजूचे काळीज देवाच्या काळजा समान जावन आसले. ते हर एक दिसा म्हणूंक जाय. आज दनपार आमी तेच करता. प्रत्येक तर जेजूच्या बो पवित्र काळजाचो तेच आनी दैवीक कागजचो तेच. हे पण ल्हान आसतना आमकां म्हजी मम्मी म्हाका उडास ल्हान आसतना 5:30 उठयतले आमकां आनी कांत काडून हे तेच करून जर खंयचो जेजू पळय आनी खालत्या काळजाच्या सगळो तेच आमकां म्हणूंक जाय आसतो. म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तेन्ना आमकां अर्थ कळीत नासले. आतां ताचो अर्थ कळटा. कित्याक म्हळ्यार जेजूचे काळीज निर्मळ काळीज, जेजूचे काळीज भाग्यवंत काळीज, जेजूच्या काळजा घात नातलो, जेजूच्या काळजा खंयचे खोटेपण नातले. जेजूचे काळीज विस्वासी काळीज आनी नितळ काळीज जावन आसा. आज त्या खातीर परतून वाचया आमी एजेकिएल चॅप्टर 11 वर्स 19 वाचया. हांव ताका एक नवे काळीज हांव दितलो ताका नवे काळीज दितालो आनी तांचे भितर एक नवो आनी आत्मो घालतलो. तांचे भितर नवो आत्मो घालतालो. हांव तांच्या कुडींतले हांव तांच्या कुडींतले फातराचे काळीज हांव काडटालो आनी तांकां एक मासाचे काळीज दितलो. मासाचे काळीज, एक मासाचे काळीज, एकामेक समजून घेवचे काळीज. प्रत्येक कठोर काळीज न्ही. थोड्या पटी म्हणटात आमी आमच्याच भावाक भयणीक आमच्या सैरेदार कुटुंबादार इश्टांक म्हणटा हाचे काळीज फातराचे काळीज म्हूण. म्हज्या मोगाचे न्हू आज जेजू म्हणटा तुझे आनी म्हजे काळीज जांफ्रो विंगड विंगड रितीन फातर जाला. जांफ्रो विंगड रितीन आमच्या काळजान कांयच रिगा नातल्या बरी खडपाच्या बरी जाला जांफ्रो. आज म्हणटा ते काळीज आज हांव काडटा. एक मासाचे मोवाळ काळीज, प्रत्येक एकामेक समजून घेवचे काळीज आज हांव तुमकां दितालो. त्या खातीर आज आमी मागोवंक जाय एक निर्मळ काळीज आज म्हाका रचून दिता. कित्याक म्हणल्यार मेचो म्हयनो मागण्याचो म्हयनो, मेचो म्हयनो आशिर्वादाचो म्हयनो, मेचो म्हयनो तेरसाचो म्हयनो, मेचो म्हयनो मोरये मायचे भक्तीपण आदारचो म्हयनो. म्हळ्यार मोरये माय रात आनी दीस आम्हा सर्वां खातीर जेजू लागीं निरंतर विनवणी करन आसा. काना शहरांत घडले अद्भुत हर एक दिसा आमचे जिवीत ह्या दिसांनी घडोवंक जाय. कशें हर एक दिसा मोरयेले मागोवंक जाय. मोरये माये म्हजे काळीज जेजूच्या काळजा सारकें कर. मोरये माये म्हज्या काळजांत प्रत्येक कितें आसा, दूख आसा जांफ्रो, राग आसा जांफ्रो कोणे कोणे सांगले 8-10 वर्सां उतरां आजुनी भितर आसात. जांफ्रो म्हज्याच गोकमाक भोगसूंक जायना, म्हज्याच बायलेक भुरग्यांक म्हज्या काळजा भितर घेवंक जायना. कित्याक म्हजे काळीज तांणी कुडके केला, म्हज्या काळजा तांणी घाय केला, म्हज्या काळजाक घात केला, तांणी घात केला. काळजांत थावन म्हज्या बायलेचो मोग केल्लो, काळजांत म्हज्या घोवाचो मोग केल्लो, काळजांत थावन तांच्या मोगा आश येवन रावली. निमाणें पळयता आसतना ती थंय नात. त्या खातीर जेजूचे पवित्र काळीज, जेजूचे निर्मळ काळीज आज त्या काळजा सारकें जावं दी. आमची काळजां, आमच्या काळजां देवाचो मोग उदंड मापात देवन येवं दी. आमची काळजां बेसांवांनी भरली जावं दी. त्या खातीर परतून म्हणटा की आमकां देवाचे उतार पळया एजेकिएल चॅप्टर 12 वर्स 25 आमकां पळय कडेन म्हणटा कित्याक हांव सर्वेस्पर उलयतलो आनी जे हांव सांगता ते गाळाय करिनासतना खरें जातलें. परतून म्हणटा कित्याक हांव सर्वेस्पर उलयतलो आनी जे हांव सांगता ते गळाय करिनासतना खरें जातलें. म्हळ्यार एक फातराचे काळीज हांव काडटालो, एक मासाचे काळीज तुमचे भितर घालतलो आनी म्हजो आत्मो आमी फेंतेकोस्ताचे तयार आसा, म्हजो आत्मो हांव तुमचेर घालतलो. दुसरें जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7 आमकां म्हणटा की फुडल्या काळार तूं इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हूण तुका दिसतली. फुडलो काळ जांफ्रो फाल्यां या परवा 1 म्हयनो 1 वर्स फुडलो काळ एक आशिर्वादाचो जायचे जाल्यार आशिर्वादीत करच्या देवा सांगाता एक जावन रावंक जाय. जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 2 and 3 म्हणटा उत्पत्ती पुस्तकांत
22 ओळी 2 आणि 3 हर एक दिसा आमी ऐकला इकडे वाचचे आमी हांव तुजे तावन एक व्हड पर्स हांव तुजेतून एक व्हड पर्स उपसयतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो तुजेर तुज्या कुटुंबाचे तुज्या भुरग्यांचे तुज्या बिझनेसाचे तुज्या पैशाचे तुज्या घराब्याचे आज हांव आशीर्वादीत करतलो कित्याक केदाळा हांव देवा संगत आसल्या वेळा आशीर्वादीत करचो देव रात आनी दीस तुझ्या जिवितां आशीर्वादीत करतलोस जेन्ना तूं वायटां पाठ करते जावं अनिश्काळपणाची घडिता तुज्या काळजा भितर आसात बेबद्यापणाची वंदोण्यो ओडण्यो तुज्या काळजा भितर आसात लैंगीकपणाची ओडण्यो तुज्या काळजा भितर आसा असल्या देवसरा जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं भायर घालताय एक निर्मळ काळीस हे बेसवानी भरले काळीस तुज्या जिवितांत जाता घडता वयसला खंडीत जावन तुजें जिवीत एक आशीर्वादाचें जाता त्या खातीर देव जोशुवाक म्हणटा जोशुवा चॅप्टर 1:3 जोशुवा तूं भिया नाका तुवें फर्स्ट दृढ आनी थीर रावूंक जाय दुसरें ज्या भुंयचेर तूं पांय दवरता ती भुंय आशीर्वादी जाल्ली जातली त्या खातीर जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 14:1 म्हणटा की तुमी कळवळ नाकात होत्त जेजू म्हणटा कळवळ नाकात ह्या मेच्या म्हयन्याक कळवळ नाकात देवाचेर विश्वास दवरा आनी म्हजेर विश्वास दवरा जेजूचेर विश्वास दवरया जेजूचेर पत येवया जेजूचे भवर्त दवरया जेजू म्हजी वाट उक्ते करतलो जेजू आज तुज्या नांवान म्हाका पवित्र कर जेजू तुज्या नांवान वायट वंदण सुटकला पळय जेजू तुज्या नांवान म्हाका भाग्यवंत कर जेजू तुज्या नांवान म्हाका पवित्र कर हर एक दिसा माग्या कित्याक म्हज्या मोगाचे न्हू हो म्हयनो जायतो बिजी म्हयनो जावन आसा जाल्यार कितें आमी बिजी आसूं दी ह्या जेजू थोडो वेळ आमी दिवया थोडो वेळ आमचे काळीज ते जेजूचे उक्ते करया थोडो वेळ जेजू सांगात आमी खर्च करया एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया हात आमी उक्ते दवरया माग्या पवित्र आत्म्याचो आदार उतार म्हणटा एझेकिएल चॅप्टर 11:19 आनी 20 म्हणटा की हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो ह्या माग्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या म्हजे देवने म्हणून विश्वासान भावार्थान काळजातून माग्या खंय आसा जांफ्रो थंय उबे रावल्या सुवातेरच आमी माग्या पवित्र आत्म्याचो आदार मागया तो पवित्र आत्मो आमकां चलोवन व्हरूं दी तो पवित्र आत्मो आमकां आदार दिवं दी तो पवित्र आत्मो आमकां जाणवायेन भरूं दी तो पवित्र आत्मो ब्लायंड जाल्ले आमचे मायंड उक्ते करूं दी तुमी फसनाशे ह्या म्हयन्यान पवित्र आत्मो तुमकां गायड करतलो जावं बिझनेसांत जावं आनी खंय तुमी फसनाशे पवित्र आत्मो तुमच्या आदाराक येतलो हात उक्ते दवरया दोळे आमचे धांपया आनी म्हणया वेळार पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवो तुये आत्म्या आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवो तुये आत्म्यान आमकां भर दैवीक आत्म्यान आत्म्या पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या हे पवित्र आत्म्या देवो तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवो तुये आत्म्या पवित्र आत्म्या सर्गीच्या बाप्पा जेजूच्या नावान मागता बाप्पा आज आत्म्यान आमकां भर बाप्पा सर्गीच्या आत्म्यान आमकां भर जाणवायेन आमकां भर आमची मत उजवाडाय फसवण पडनाशे प्रत्येक आमकां सांबाळ राखून भर सगळ्या बंधना सुटला पळय सर्गीच्या सत्तेन सर्गीच्या क्रिस्तान आमकां भर पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या दैवीक आत्म्या देवो तुये प्राइज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचेनो 3 टेस्टमनी ऐकत आसतना पयली एक टेस्टमनी हांव तुमच्या आमकां दिवंक आशेता फाटल्या 1.5 म्हयन्या पयले पवित्र सक्रामंताच्या आराधनांत हे भयण भाग घेवन आसतना सदांच ताच्या घोवाचे ताका दुबाव सदांच दुबाव कित्याक म्हण कळीत ना कोण ताका कितें कितें म्हणटात आनी सदांच दुबाव आनी ताणें 1.5 म्हयन्या पयले मागूंक सुरू केलें येसुम्या तुज्या आत्म्यान म्हाका भर सदांच इतल्या बऱ्या घोवाचेर हांव दुबाव करते आसा आनी झगडटा आसा म्हाका कळीत ना कित्याक म्हणून फाटल्या जायते दिसांतून
अशें घडण आसा आनी त्या दिसा दिमी घाल पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत येवकरिस्तान थंय चिंचले मागले सुम्या आज धाड तुज्या आत्म्या म्हाका कळीत कर म्हज्या मोगाचें न्हू आनी केदाळाय तुजो घोव घरा मोबायल सोड नासतना मोबायल दिला आनी तेन्ना आनी तिजो दुबाव वाडटालो आनी वाडटालो आनी त्या दिसा दनपारां जेवणाक घोव घरा आयलो आनी बेडरुमान न्हिदोंक गेलो कितें भलायकी बरी नासली मोबायल टीव्हीच्या मुळांत थंयच आसलो आनी त्या मोबायलाक कोड घालून नासले आनी आराधन जावकारी मोबायल घोवाचो हातान मेळ्ळो आनी सगळे उक्तेक्यान पळयले सगळे कितें कितें आसा सगळे बट ताणें कोणा मॅसेज घाला कितें सद्दां राती चाट करून बसतलो आनी ह्या भयणीक दुबाव त्या द्वारे आनी झगडे तांच्या जिवितांत जावन आसले आनी जेन्ना ताणें सगळे चाट उक्तेक्यान पळयता आसतना तिच्या दोळ्यांतल्यान दुकां आयली कित्याक म्हणल्यार तो दोग जाण हँडिकॅप्ड भुरग्यांक सांबाळून आसलो तेजे टायतांत इतले पयशे त्या हँडिकॅप्ड भुरग्यांक दितालो हर एका राती प्रत्येक त्या हँडिकॅप्ड भुरग्याक ताणें मॅसेज धाडची जेवण जालें कशें आसा आनी सकाळीं उठला तक्षण त्या दोगूय जाण हँडिकॅप्ड भुरग्यांक ताणें मॅसेज धाडची आसती एक मोठी चार्टी गुप्ती चार्टी तो गन नासतो कोणाकय कळीत नासलें जेन्ना ह्या भयणीक कळ्ळें दुकां गळोन तिणें जिजुले बॉक्साने मागले म्हज्या मोगाचें न्हू पवित्र आत्म्याडे मागया पवित्र आत्मो सगळे आमकां कळीत करतलो दुसरे टेस्टमनी आमी आयकवया वेळार कित्याक म्हळ्यार जिजून केले बरेपण नियाळया आनी आमी साक्षीदार जाया प्रेज द लॉर्ड म्हजें नांव फिलोमिना हांव म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेता ताका 1 वर्स थावन खोंकली आसली उपरांत कफांत ब्लिडींग जातालें मस्तू वखदां केल्यार गूण जायनातलें क्रमेण ताका ब्लडांत इन्फेक्शन हाय शुगर आसून कश्ट जातालो उपरांत ताणें ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकूंक सुरू केलें आनी ताणें देवाचें उतर सदांच वाचूनच आसलो उपरांत फादर मुल्लर्स हॉस्पिटलांत वचून चॅकअप करून वखदां घेतली ताचे रिपोर्ट पुरा नॉर्मल आयले 2 हप्त्या भितर ताची खोंकली आनी कफा उणें जालें आनी शुगर नॉर्मलाक आयलें आतां तो बरो आसा देवान केल्ल्या ह्या उपकारा खातीर आमी देवाक काळजान थावन अर्गां दिता अर्गां तुका सुम्या जेजू सगळाप तुका सुम्या जेजू पदवी तुका सुम्या जेजू तिसरी टेस्टिमनी अशी आसा प्रेज द लॉर्ड ब्रदर हांव एका आस्पत्रेंत ICUंत काम करतां आनी सदांच तांचे पासत सर्व पेशंटा पासत मागोन आसा हांव थोड्या दिसां रजेर घरा गेल्ल्या वेळार एक घडीत घडलें रजा मुगदोन पाटी येवन पळयतना एक पेशंट परत्यान भलायकी बिगडण सिरियस आशिल्लो हांवें ताच्या पासत खळनासतना मागलें आनी देवाचें उतर ब्रदर प्रकाशाच्या टिमांतल्यान हांवें काण घेतलें 3 ते 4 वरांच्या पवित्र सक्रामेंताच्या विशेष आराधना वेळार हांवें मागलें देवान म्हाका ही सेवा करूंक फावो केल्ल्याक हांव देवाक काळजान थावन अर्गां दितां आनी साबार पेशंट ह्या मागण्या मारिफात गूण जाल्यात देवाक जावं अर्गां तुका सुम्या जेजू सगळाप तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू एक घडी म्हज्या मोगाचें आमचो हात आमचो उक्त दवरया आनी मागया आयच्या दिसा म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा देवाचे उतार आमकां म्हणटा की प्रतू समृद्धी जातलोय प्रत्येक तरा समृद्धीचो म्हयनो हो जावं दी जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7 म्हणटा की फुडल्या काळात इतलो समृद्धी जातलोय की तुजी आदली स्थिती कांयच नाही म्हण तुका दिसतली आदली स्थिती आदी कितें घडलां फाटल्या दिसा कितें घडलां कोणें तुका दुखयला अन्याय केला वायट केला घात केला फसयला नागयला हे सगळें आमचे तन पयस सरों दी आशिर्वादा ह्या म्हयन्यान देवान चित्र मागया मोगाळा बापा जेजूच्या नांवान आज हांवें मागता बापा तुजी वर्ती सकत ह्या म्हयन्यान देवय बापा ह्यो म्हयनो मागणे जावन आसतना आमकां मागणी करून करपा बळ सकत लाभय आळसायन सांपड नासतना वायटा बली जायनासतना तुज्या कृपेन आमकां तूं भर बापा जेजूच्या भोव भगवंत अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर बंदडा बनगणितावन काळोखाच्या अंकराच्या पदवेतावन आमकां सुटका आनी सरवण लाभय ह्या म्हयन्या हाताखाली कामां पोंता पावय बरी भलायकी लाभय दुबळीकायतावन कश्टातावन अनवरातावन आमकां राखून व्हर म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे 6 म्हयन्याचो पयलो शुक्रार जावं आसा सेंट जॉन द इवांजलिस्ट चर्च मरोल थंय सकाळीं 10 वरां तावन 3 वरां अर्घ वाकाणी शिकोवण आनी मिसाचें बलिदान पवित्र सकम विशेष आराधन आसतलें हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतलें येया व्हडा संख्यान तशेंच 3 ते 4 आज लायव्हाचेर
प्रत्येक तरान जेजूच्या पवित्र काळजाचो तेस आनी दैवीक असो तेस दोनी तेस आसतले माग्या सांगाता म्हणून लिंक धाडा एकामेकाक तशेंच म्हज्या मोगाच्यानू आमी एनॉस केल्ल्या प्रमाणे 12, 13, 14, 15 म्हज्या मोगाच्यानू ह्या दिसांनी रेसिडेन्सीड इन्नर हिलिंग डेलिव्हरन्स रेसिडेन्स रिट्रीट ताबोर भवनांत आमी आमचे टीम आनी प्रत्येक तरान ताबोर टीम सांगाता मेळून इसोलान व्हरतले त्या खातीर कुटुंबादारां जायतो जागो त्या आसा बरी रुमां आसात आनी बरें जेवण खाण आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाच्यानू सगळे कुटुंबादार बरें एक 5 दीस आमी रिट्रीट करया रेसिडेन्स रिट्रीट म्हणजे प्रत्येक तरान समेची आशिर्वाद बेसांव करपा ह्या दिसांनी आमी जण घेवया आमेन परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया हांव अमेलिया UK सान उलयतां म्हज्या गोरकाराक पांयांक गावा आसलो म्हूण हॉस्पिटलांत एडमीट केलो ताका डॉक्टरान रॉंग मेडिकेशन दिवन आनी ताचें इन्फेक्शन वाडलें दोतोरान सांगलें डेंजरस इन्फेक्शन जालां म्हूण पावो कातरूंक पडटलो म्हूण मागीर हांवें ब्रदराक मेसेज केली आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांवें तें वाचीत रावलें ताका ऑपरेशन थिएटरान सावन पोत्तून हाडलो कित्याक तें मायल्ड इन्फेक्शन म्हूण दोतोरान सांगलें व्हडटें अजाप देवान केल्ल्या खातीर हांव आर्गां आनी दिनवास दितां आतां तो बरो जावन पोत्तून आपल्या कामाक वयता हांव काळजान सावन ब्रदर प्रकाशक आनी ताचे टिमीक थँक्यू म्हणटा म्हजें नांव अमेलिया फेर्नांदीस हांव UK सान उलयतां म्हजी माय 76 इयर्स हेवी ब्लिडींग जातालें आनी डॉक्टरान सांगलें तिका कॅन्सर जाला म्हूण आनी ऑपेरेशन करूंक रिस्की म्हूण तेन्ना हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन मारलो ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव तें रिपीट करीत रावलें आनी म्हजे मायेचें ऑपरेशन सक्सेसफूल जालें आनी कॅन्सर ना म्हूण सांगलें देवान येदें व्हडलें वजाप केल्ल्या पासत देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशक आनी तेजे टिमीक थँक्यू म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हांवें म्हज्या विजा खातीर पिटिशन घाल्लें 2 दिसांनी म्हाका विजा फावो जाल्या त्या देखून देवाक जावं अर्गां आनी होगलाब थँक्यू तुमी म्हज्या खातीर मागल्या खातीर आनी सगळ्यांक प्रत्येक जावन जेजू हांव तुका अर्गां आनी होगलाब दिता थँक्यू म्हजें नांव रोयलेक हांव मास्कतावन उलयतां म्हजो घोव केदाळे स्वरुपी येतालो आनी आमच्यो ड्राग करून रावतालो ते दाडा हांवें ब्रदर प्रकाश आनी ताजे टिमाक पेटिशन घाल्लें हांव म्हजी मम्मी म्हजे तूं आमी केदाळे वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करते आसतालो आनी आतां म्हज्या घोवान सुरू सोडला आनी आमचें उठ बरेंकन आसा इतल्या उरल्या अजाप केल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी डिवायन मर्सी आनी तांच्या टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशक देव बरें करून तांकां थँक्यू म्हणटा थँक्यू जिजस प्रेज यू जिजस लव यू जिजस